Families rehabilitated after the Salolim Dam project from Wadem and Walkini are unhappy that their 43-year-old demands have not been met. They gathered to highlight their pending issues and said they want justice. The residents called on authorities to urgently address their long-standing demands. म्हजें नांव प्रिन्सन आनी हांव वालगिनीचो. हांव कुड्डेचो 3rd जनरेशन. म्हगे शेपाय पाय आनी आतां हाचो. इतले दीस इतली वर्सां मोर दॅन 40 years जालीं. आमकां आयज जातोलें हाल जातोलें अशें करीत आहाय. आयज मिटींग घेताय ओके ह्या वर्सा जातोलें ह्या वर्सा तुमी बरें करून जातोलें सगळें सांगताय पूण केन्ना ही 40 वर्सां जालीं जावंकू ना. मुगे प्रश्न कितें मुगे म्हणणें कितें आमगे ल्हानशी एक हें आहा की ह्यो वस्तू ज्यो प्लॉट्स आमगे आहाय ते बरें करून आम जाग्यार घालचे आनी आमकां आमगे लोकांक बरे भाशेन सेटल करचें. पत्तें गव्हर्मेंट सर्विसा बरें वचोन तांकां रिक्वेस्ट करपाचें तांकां पांय पडपाचें तसली वस्त आमकां करपा नाकाय म्हूण. सो हें एक धाकलेसो रिक्वेस्ट आसा म्हज्या जोदान की आमी जाता ते भाशेन बेगीनूच क्लियर करून आमकां आमगे प्रॉपर्टीज ज्यो आमकां लागून जो सालावली डॅम जाला ते वस्तू लागून आमगे वस्तू आमी जाग्यार तुमी आमी दिवचे हो धाकलो एक रिक्वेस्ट आसलो. पूण आतां कितें जाता अशें दिसता की आमचें कोणाक पडोनूच गेलें ना अशें. सो ताका लागून ह्यो जे सर्वे नंबर्स जावं म्युटेशन पार्टिशन जावं सगल्यो वस्तू आमगे सगळ्या लोकांक एकठांय करून जात जाल्यार हिंगेन हें सगळें बरे भाशेन सॉर्ट आउट करचें अशें म्हूण. धरणग्रस्त आमी एक्चुअली धरणग्रस्त कमिटीची मिटींग आसा ती लास्ट जाली ती 2011. तेजी पयलीं जाली 2006. जाल्यार सादारण 5 वर्सांचो गॅप उरलो. आनी जे कितें 52 मिटींग आनी 53 मिटींगे जे कितें पॉयंट्स आसले पळय ते सगळे पेंडींग उरले फुडें वचपाकच पावले ना कळ्ळें. त्या खातीर आतां हळू अशें दिसपाक लागलें कितें ज्या पद्दतीन ही संजीवनी फॅक्टरी जंय काबार केली तशी हेका धरणग्रस्त कमिटी बी काबार करता काय कितें म्हणून अशें दिसपाक लागलें. म्हणून कित्याक एक कोण कितें करता म्हणून कांय कळना जालें. त्या खातीर आमी खंय तरी फुडें सरया आनी ही मिटींग घेवन आमगे सगळ्यांक एक कडेन घेवन आमी ही मिटींग घेवया आनी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक प्रयत्न करपाचे ह्याच इंटेन्शनान आमी हें केलें. आतां तुमी कितलेशे डिमांड मांडल्या ते डिमांड खंय व्हरपाचे तुमचे? हे डिमांड आसा पळय आमी एक अजेंडा तयार करताले. अजेंडा मिटिंगेचो रिहॅबिलिटेशन मागीर WRD मिटींग चेअरमॅन आसा पळय हेजो रिहॅबिलिटेशन कमिटीचो चेअरमॅन आसा त्या चेअरमॅनाक अपॉयंटमेंट घेतले आनी ताका हो अजेंडा आमी दितले आनी ह्या अजेंडा फाटल्या बरोबर ही रिहॅबिलिटेशन येता मिटींग घे आनी ह्या हो डिमांड करता. तोच तर आमचो सध्या मुवमेंट चाललो न्ही. कित्याक आतां आमी धरणाची जेन्ना सुरवात जाली 1972 तेन्ना आमी सादारण स्कुलांनी शिकताले. तेजे नंतर आमचें रिहॅबिलिटेशन जालें. म्हणजे ती जी फेज आहा रिहॅबिलिटेशनाची आनी हांगा येवन आमी परत स्थायीक जावपाची ह्यो गोश्टी आमचे नजरे खालून गेल्ले आसात. आमची जे पूर्वज आसा आमची पयलींची जनरेशन ते ऑलरेडी सगळे सोंपले. म्हणजे आतां आमच्या भुरग्यांक जर हें जर कळटलें ही लेगसी तेणीच फुडें मारपाक जाय न्ही. आतां सरपंचान म्हणलें की आमी एक स्टेप बाय स्टेप करतात. आतां इलेक्शनाक बी खंय तरी 8 म्हयने कितें उरल्यात. सो तुमकां दिसता की खंय तरी हे लॉलीपॉप दाखयता सरकार? 100%. आतां जेन्ना पळय आमगेलो तो चंदनान सांगलें आमच्या सरपंचान तो इल्लो प्रोएक्टीव आहा. तो गेली धडपड जाल्यार ह्या नवीन सरपंच जाल्लो आहा आनी तो फॉलोअप करता ना अशें हांव म्हणना. पूण तो सक्सेस जातलो काय हें म्हाका मोठी शंका आहा. आनी हें केवळ म्हणजे आतां इलेक्शन लागीं राविल्ली पाविल्ल्या कारणान आनी कांय हेजे फाटले रिजल्टांचो परिणाम वेगळो आशिल्ल्या कारणान हो मुवमेंट इतलो स्पिडी वता काय दिसता म्हाका. पूण तितून कंप्लीट हें जायत अशें म्हाका कांय दिसना. Like, subscribe and get notified. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी शेबईचा बावलं पावलदारी ढोलताश चढायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढला. काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीतर हातात होता नशे खोलयता घुमटाची धाम. गोंयचे वारे गोंयची झाडां पेडां आनी दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार
घुमचे कटर घुम घुमचे कटर घुम गोंय सज्ज जाला. गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026.